कुडचडेच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी अल्पवयीन चलयांचेर लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणाचेर भौशीक बोवाळ जालो. उपरांत दक्षिण गोंय पुलिसांनी 20 वर्सां पिरायेच्या सोहम सुशांत नायकाक अटक केली. मड्डेगाळ काकोडा हांगा रावपी कुडचडेच्या भाजपाच्या नगरसेवकाचो पूत हाका जागृत नागरिक आणि थळाव्या फुडाऱ्यांच्या जमावान पुलीस स्टेशनाचेर धाड घाल्या उपरांत ताब्यात घेतलो. 25 ते 30 अल्पवयीन चलयांचेर लैंगिक गैरव्यवहाराच्या प्रकरणात कुडचडे काकोडा पालिकेच्या नगरसेवकाच्या पुतान रानात आणि फ्लॅटात चलयांचो बलात्कार केलो आणि तांचे व्हिडिओ शूट करून तांकां ब्लॅकमेल केल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयिल्ल्यान थळावे आणि नगरसेवक पुलीस स्टेशनार जाप मागपाक पाविल्ले आणि खर कारवाई करपाची मागणी लेगीत केली. पुलीस निरीक्षकान बेगिनात बेगीन कारवाई करची नाजाल्यार कुडचडे वाठार बंद करतले अशी शिटकावणी लेगीत त्यांनी दिली. अखेरेक कुडचडे पुलिसांनी सोहम नाईक हाका अटक केल्या. अजून तुमच्या थ्रू आमकां कळटा की सोहम नाईक म्हणटा की अरेस्ट केला आणि ही बरी गजाल की देर आहे दुरुस्त आहे डिले जाला पण अरेस्ट केलो आणि मुखाल्ली फॉर्मेलिटी करपाक जाय आणि जे लिगल कोर्स कितें आसा तो फॉलो जावपाक जाय इतली आमची मागणी आसा. आणि आता आमी काय सद्याक आमकां PI कडेन उलोवपाक जाय की आमचे कडेन फॉर्मेलिटी करतकीर आपयता उलयता पडिल्ले पण तांचे कडेन उलयतकीर आमकां सविस्तर म्हायती मेळटली. पण आमची एकच मागणी आहा जी जो क्रायम हांगा घडला तो अ व्हेरी सिरियस ऑफेन्स आसा. खुबशीं कुटुंबां भितर इनवॉल्व आसा अशें आमकां आयकूंक येता. सो विक्टिमाक प्रॉपर तांची आयडेंटिटी डिस्क्लोज जायनासतना तांकां प्रॉपर न्याय मेळचो. कित्याक खूब जाणांनी भिवून केल्लें आसा खूब जाणांनी नशेत केल्लें आसतलें आमकां कांय ताची म्हायती ना. सो ती प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें कसलेच पॉलिटिकल प्रेशराक तांणी बळी पडचो न्ही आनी विक्टिमाक न्याय मेळचो इतली आमची मागणी आसा. तेचे घालून जर आमी पळयत न्ही आमी त्या पोजिशनाचेर आमचे भुरगीं तातूंत इनवॉल्व आशिल्ले आमची परिस्थिती कशी आसतली. कोणूच विक्टीम आपूण जावन आनी त्या सोशल सेक्युरिटी मेळ्या शिवाय मुखार येवची ना हें सांगपाची गरज ना. विक्टीम भिल्ली आसतली खंय मॅनेज केल्ली आसतली तांकां एक आपल्याची लाज लज्जा म्हण आसता समाजा भितर आपल्याक कसो आमचो समाज असली चलयांक जपून एक्सेप्ट करनात. सो एक खंय तरी एक भंय तांचे भितर निर्माण जाल्लो आसा. NGO थ्रू तांकां एक सोशल सेक्युरिटी कॉन्फिडन्स लेवल दिवनच बऱ्या तरेन हे मॅटर हाताळपाक जाय जाल्यारच विक्टीम उलोवपाक तयार जातली. नाजाल्यार विक्टीम्स अशें आपूण जावन पुलीस स्टेशनार ताणें अपील केलें येतली. खंयच्या प्रत्येक कुटुंबाक आपली लाज लज्जा आसताच. ताका दिसता आपल्या चली लग्नाचें आसा फाल्यां लग्न जावपाक जाय फुडार आसा सगळे विचार करतले. सो कोण आपूण PIन अपील केलें डिवायसने अपील केलें ती विक्टीमचो वांगा येवपाक ना. NGO घेवन तांकां कावन्सिलींग करून तांची मनस्थिती अंडरस्टँड करून तांकां त्या तरेन हाताळपाची गरज आसा. विक्टिमाक कॉन्फिडन्स लेवल वाडोवपाची गरज आसा जाल्यार तो विक्टीम ओपन जातलो आनी ह्या जो ऑफेन्साक एक लास्ट कंक्लुडींग आमकां कंक्लुजन मेळटलें. पयली गजाल म्हणल्यार हें दुर्दैवी जालां की माथेगाळ असली पवित्र स्थानांतल्यान हो भुरगो अशें करून वयर सरलो. हें पयलीं म्हणल्यार दुर्दैव. आनी 2-3 दीस जाले हांव खरें तरी म्हाका एक तरी न्हिदूय पडना आनी म्हाका अशें दिसतालें की हे फॅमिली ज्यो आसा तेंचे कडेन अशे व्हिडिओ हे भुरग्यां फुड्यान आसा ते फॅमिलीचेर कितें वयता काय म्हणून. पूण आयज आतां PI तुमचे कडल्यान कळ्ळां की PI सांगता की ह्या भुरग्यां नांव सोहम सुशांत नायक म्हणून. त्या हेजेर कळटा की मोरल ग्रावंड सुद्दां बापायन येवन अपॉलॉजी मागपा जाय अपॉलॉजी बापायन सुद्दां येवन बाबा हें आपल्याक चड करता हितून इक्वली जबाबदार आपूण म्हणून मागपा जाय. आनी नजर खंय आसलेली इक्वली भुरगीं जितली रिस्पॉन्सिबल आसता तितले पेरंट्सूय रिस्पॉन्सिबल आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव कोणी अशें करून मुखार येता जाल्यार आमचे कडल्यान फूल ताका प्रोटेक्शन प्लस नांव डिस्क्लोजर जायना आसतना त्या विक्टिमा आमचे सपोर्ट आसतलो सिंपथी आसतली आनी तेजे बरोबर पावला पावल त्या विक्टिमाक आमी मुखार आसतले अशें म्हणून आमी हे काकोडेच्या मादेगाळीच्या लोकांचे उतर आसा सामके ठामपणान आमी ह्या विक्टिमा बरोबर रावतले. भिवपाची हांगा गरज कोणाकय ना. हे विक्टिमा जाल्यार कसलीय ना आमी ठामपणाने आसा. जेन्ना एक मनीस चुकता भुरगो तेन्ना तेका घरांतल्यान ताका समजोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाचो. ते वारंवार जेन्ना ह्यो चुकी घडत गेल्यो तेजे कडल्यान आतां आमी ते मिडिया प्रेसा थ्रू आयकलतो खंयची चोरये बांदगडी आहा लाकडाच्या हे ज्यो गोश्टी जाल्यो आनी ते सुटत गेलो ताका प्रोत्साहन मेळ्ळें हे गुन्हो आतां मोठो करपाक. तेन्नाच जर त्या भुरग्याक जर सारकी शिक्षा आनी त्या भुरग्याक योग्य ते जर हें मेळ्ळें जाल्यार ह्यो गोश्टी घडनासल्यो. आनी सत्तेचो पावर खंयूय उपयोग करपाक जायना. तुजे कडेन नशिबान तुमकां जर ती सत्ता मेळ्ळी आहा लोकांक काम करपाक वापरा ना हे तसली लोकांची छळ करपा न्हू बायलांचे चेडवांचे. तुमकां आतां लोकांनी लोकप्रतिनिधी तुमकां लोकांनी निवडून दिल्ले हें करपाक जे लोक
जेन्ना तुमचे कडेन वेगवेगळी कामान वेगवेगळी परिस्थितीन लोक तुमचे फुड्यान कामां घेवन येता तेजो गैरउपयोग करपा लागून न्हू जाता शक्यतो त्या लोकांचो कामाचो सुटाव करा आनी योग्य तो तांकां न्याय दिया तुम्ही लोकांचे गोरगरीब लोकांचो बायलांचो जावं चेडवांचो गैरउपयोग केलो आनी तांचो फायदो घेतलोसो जालो ह्या गोश्टीच्यान तो सगळं लोकांच्या नदरे मुखार आमी जागृत सगळे जाण आमी एकठांय आयले आनी हें आमी एक पावल मारलें आतां ती भुरगीं कितली एजीची कितें ताजे प्रमाण ताका ती सगळे सेक्शन लागतले कायदो आपल्याला बाजू करतले त्याच बरोबर लोक म्हणून आमी नागरीक म्हणून आमची जबाबदारी कितें म्हाका दिसता प्रतितान काल मेमोरंडम पयलींच दिल्लो ताका सुमोटो केस करून घेयात म्हणून हें सगळें पळयतना हांव कितलींशींच वर्सां आतां कुडचड्यार रावतां हे कुडचडकार असो म्हाका खंयचोच मनीस दिला कारण मनमेळावो मनीस सगळ्या कडेन वागता अशी विकृती ह्या कुडचड्यार जल्माक कशी आयली हो मोठो प्रश्न आसा ही विकृती कुडचड्यार नासली मागीर 2007 कितें तरी आयली आमी सोपली धरली परत ही विकृती तयार जाली असल्या ह्या नराधमाक ही विकृती ही समाजाक आनी सांगलें समाजाक काळीमो सोड ही लजेची गजाल इतली कुडचडकाराक की कोणी जर कुडचड तुमगे तर ती केस घडली ती काय म्हणटलो तुमकां इतली लजेची गजाल आसा सगळ्या लोकांनी एकवट दवरलो एकचार दवरलो आमी ह्या केसीचेर आमची नजर आसतलीच प्रत्येकाने नजर आसतली की सरकार हाजेर कितें लक्ष दवरतलें हो PI जो आसा PI कशी ही चार्जशीट फायल करतले हाजेर आमचें लक्ष आसतलेंच आनी हांव सगळ्या लोकांक अपील करता तुमी एक पालक म्हण तुमची जबाबदारी आसा ती जाणें विनेश बाबान सांगला ती तुमी पाळपाक पडटली कारण आमकां खुबश्यो गजाली आयकपाक येतात की खुबश्या भुरग्यांच्या बद्दल आयकपाक येता आनी कोण इनवॉल्व जाल्ले तें आयकूंक येता म्हाका दिसता तुमी पालकांनी आपली जबाबदारी आतां पाळपाक जाय कारण मोबायल आयिल्ले कारण इजी अवेलेबल जाता सगळें जाता पालकांनी एक आपली जबाबदारी म्हणून एक घेवपाक जाय कारण ह्या गजालींतल्यान आमी कितें तरी शिकपाक जाय इन्व्हेस्टिगेशन हे थरो जावपाक जाय तूं खंयच हयगय केली वचपाक जायना कारण आमच्या सिस्टमाक अशें आहा की ह्या सिस्टमा भितर इन्व्हेस्टिगेशन जातना सुद्दां एक पळवाट दवरली वयता आनीक गुन्हेगार खंय तरी एक्वीट जाता कोर्टां वयतरी केस उबी उरना आनी रोकडीच खंय तरी एक बरो कोणी लॉयर येता आनी ती टाक करून ताका भायर बेल आउट करता सो हें जावूं जायना म्हणून हांव आमच्या लोकांकय सांगता की आमी हेजेर आतां हांगा जालें म्हणून कांय जालें ना हांगा अशेंच आमची एकवट दवरया आनी ह्या गुन्हेगाराक सारकी कठोर शिक्षा जावतली हेजी आमी खात्री बाळगूत पर्यंत ह्या आमी सगळे एकवट दवरून आमी ह्या सिस्टमाचेर फॉलोअप घेत रावया. Based on that report of the Pudari, we called a newspaper reporter. त्याचे आम्ही स्टेटमेंट गेले So based on the statement, we drafted a complaint on behalf of state, and we have registered an offence under IT Act also and BNS, and we are arresting the accused. Accused's name is Soham Naik. He is from Madhegar, Kakoda. Section Section 294A of BNS and 67 of the IT Act. So billable. No, non-billable. It's formality followed. There was no political pressure. So I was waiting for any victims. हांव एक तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लियर सो victims आहा जाल्यार आमचे फुड्यान एप्रोच जावपाचें नाल्यार आमी ते जाय जाल्यार आमी तेंचे फुड्यान घेता ओन्ली जस्ट आमकां एक हिंट दिल्या बरोबर वी आर रेडी मीन्स आमी कंप्लेन दिवपाक ते सपोर्ट करपाक येताय म्हणून सो वी कॅन एप्रोच देम नाव खंयचें जावपाना सेफ्टी गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओंकार देशप्रभू.